मुखेल वोळ सर्वेस्पोर स्वर्गाचो रोचणार प्रितुमूय रोचल्या आनी आकारल्या आनी थीर करून दवरल्या तोच देव। नियाळाक आदार आमच्या रोचणार देवान प्रितूम रोचून सगल्यो वस्तू रोचल्या उपरांत मनशाक रोचलो आनी सगली सृश्टी एक देणे कशें आपल्या उक्त्या हातांनी मनशाक दिलें। ताचेर धोनीपण चलोवंक अधिकार दिलो। सृश्टीचो आमी सांबाळ करून आमच्या जेवणा पोसणाक फळ उत्पन्न करूंक आज्ञा दिली। आयच्या पयल्या वाचपांत इजायस प्रवादी आमकां सांगता देवान प्रितूम रोचून ती आकारल्या आनी थीर करून दवरल्या मनशाक गोंडोलान दवरूंक न्हय पूण मनशांनी थंय वस्ती करूंक। जाल्यार जेजू शुभ वर्तमानांत पापाचे येवजणे पोरमोणे हे प्रितुमेचो आनी मनशाचो सांबाळ करून सगल्यांक पेकोवणी दिता। पूण मनीस देवाची येवजण नाकारता आपले आशेक लागून झाडां पेडां कातरून उडयता नदी सोमदिराचें उदक मेळें कोत्ता शेतां भाटां पाड सोडून उडयता। आमच्याच गुन्यांवांक लागून देवान आमची सत्या काडून घेतली अशें दिसता। कोवीड-19 पिडेक लागून आमकां उक्तेपणे खंयसरी वचूंक मेळो ना। इगोचेन वचूंक जायना तोंड बंद करून भोंवचें पडटा। आतां आमची चाल चिंतना बदलुया सगलें विबाडलां तें परतून सारकें करूंक वावरुया। देवान दिल्ले सृश्टीचो सांबाळ करुया शेतां भाटांत फळ उत्पन्न करुया। देवान दिल्लें देणें देवाक जाय त्या पोरमोणें सगल्यांक बऱ्याक पडटा तसो फायदो काडुया। म्हजो थाराव देवान रोचलेले प्रितुमेचो बरी भाशेन सांबाळ करतली।